आमी हांगा नंदा लेकाचेर आयिल्ले आसा. एकदम खासा करून आयज आमी नंदा लेकाचेर एक 2 बंधारे आसा. एक सकयल्या नाल्याचेर जो मेन नालो आसा ताचेर एक व्हडलो बंधारो आसा. त्या जाग्यार ताका स्लो ओपनिंग आसा. ताका आमी अरावंड 30 प्लेट्स घालतात. तशेंच हाची वयली सायड म्हणजे एस्केप म्हणून एक बंधारो आसा. ताचे 2-3 ओपनिंग आसा. ताकाय आमी थोड्यो प्लेटी घालतात. 10 प्लेटी घालतात. काल पयरच्या दिसा जेन्ना आमकां गव्हर्मेंटा कडेन जेन्ना अलर्ट आयला की ऑरेंज अलर्ट आसा, रेड अलर्ट आसा आनी आमी पळयलें की गोंयभर भरपूर पावस पडिल्लो आसा आनी ताका लागून ताका प्रिवेंटीव स्टेप म्हणून पयरच्या दिसा पयली सायडीक जो बंधारो आसा ताचे आमी 3 प्लेटी काडिल्ल्यो. पूण लोकांनी मागीर परत ऑलरेडी त्या वेळार पावसूय जोरान पावसूय चालू आशिल्लो. काकोडे बी सगळे शेतांनी हांगा वयर सकयल नंदा लेकाची वयली सायड सकयल ते सगळे पावसाची हे जे शावर जे आशिल्ले ते चालू आशिल्लो आनी व्हडा प्रमाणात पावस पडटालो. एज अ प्रिवेंटीव स्टेप म्हणून आमी 3 प्लेटी काडपाचो प्रयत्न केलो. पूण त्याच दिसा आमचे शेतकार भावांनी येवन सांगले की ना तुमी ते प्लेटी काडनाका आनी आमकां हेजें शेत लुवपाचें आसा. आनी कांय एक शेतकारान म्हाका पर्सनली सांगले ते बी की ह्या वर्सा तांकां ती मशीन ना मेळिल्ल्या कारणान शेत लुवपाक आपल्याक टायम जालो. आतां हें कितें जालें आसा हाजे सकयले जे ह्या नंदा लेकाच्या सकयल्यान जे आनी 2 बंधारे जे आसात ते बंधारे ऑलरेडी शेतकऱ्यांनी उगडे करून ताजे उदक ऑलरेडी सकयल सोडिल्लें आसा. आनी आमच्या वर्ष पद्दती प्रमाणे जेन्ना सकयले बंधारा आमी जेन्ना ओपन करतात तेन्ना आमी खासा करून जेन्ना हो मेचो म्हयनो सोंपपाक येता तेन्ना आमी वयल्या बंधाऱ्याच्यो प्लेटी काडटात. प्रिवेंटीव म्हणून आमी एज अ खबरदारी म्हणून सकयल्या बंधाऱ्याचे आयज प्लेट आमी उगडे करपाचे प्रयत्न केले. जी फाटली फावटी आमी जे 3 दिसा फाटीं वयर काडपाक लायले ते लोकांनी सांगले म्हणून आमी ते घातिल्ल्यो. आतां कितें जाता हे प्लेटी काडपाक पावस जर चड लागलो आनी ओवरफ्लो जर असोच कंटिन्यू उरलो तर प्लेट काडप व्हेरी डिफिकल्ट आसा. आनी फाटल्या 2 वर्सां आमी पळयल्लें की अशेंच आमकां प्लेटी घालून आमी उदक वाडयल्लें तेन्ना वयली जी आमची नंदा लेकाची वयली जी सायड आसा थंय घरां आनी लोकांनी शेतां एकदम लो लेवलाक आसा ती सगळीं बुडलेली. आनी आमी कंपेन्सेशनाक लागून तेन्ना तांकां आमी प्रोसेस केल्लो आमच्या मिनिस्टरान सांगिल्लें तेन्ना. तशेंच आतां सकयली सायड जी लोक म्हणटात की तांचें शेत लुवपाचें आसा आमकां दुख्ख जाता. लोकांनी शेतां आसात उदक वतात आनी सकयले कांय नाला आनी जे उदक व्हांवपाची जी स्ट्रीम आसा तातूंत खवटी पडिल्ले आशिल्ल्या कारणान तें उदक सकयल तांच्या शेतांनी वता. म्हणून आतां ह्या दिसा आयज आमी ही प्लेट काडपाचो प्रयत्न केलो. आमचे लोकल कावन्सिलर आसा तांकां खासा मुद्दाम हांगा आमंत्रीत करून आपयले कित्याक खुबशे लोक शेतकार येता कोण म्हणटा काड म्हणटा कोण घालनाका म्हणटा. पूण आमचे वॉटर रिसोर्साच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन खबरदारी म्हणून आमी सद्या एक प्लेट काडिल्ली आसा. फुडले प्लेटी ताणें विश्वास बाबान सांगला की तुमी ते काडनाकात. आमी 2 दीस पळयता हांगा पावस जर कमी जालो जाल्यार शेत लुवपाक जर लोकांक चान्स पडटा जाल्यार आमी सांगतले. आमी तांकां विनंती केल्ली आसा जर लोकांनी शेताची उलोवन जर काम जालें आनी जर हो पावस कंटिन्यू पडलो ना जाल्यार ताचे पयलीं आमकां ताणें इन्फॉर्म करून आमी त्यो प्लेटी काडपाचे प्रयत्न करतले. कारण आतां सकाळीं आमी प्रयत्न करताले कारण जो मनीस देंवता सकयल काडपाक सुद्दां तो ऑलमोस्ट व्हांवून वता. हाज्या जो फ्लो जो आसा तो खूब स्ट्रॉंग आसा. ताका लागून आयज आमी हांगा आयिल्लो हांव स्पेशल आयिल्लो. आमचे जेई आसा आमचे सुपरवायझर सकाळच्यान आमी हांगाच आसा आनी आमी लोकां बरोबर आसा. एक्चुअली कितें जाला मॉन्सून बेगीन आयलेल्या सारको अचानक भरपूर पावस झडलो आनीक जे आमचे नंदा लेक आसा तातूंत उदकय भरपूर भरलें आनी लोकांचें जें वांयगण शेत आसलें तें न्हिवपाचें आसलें आनी न्हिवपाक स्टार्ट केल्लें 2 मशीनां आयिल्लीं चालू आशिल्लें. पूण अचानक पावस येयल्ले कारणान तें शेत कापपाक मेळना आनी हे सायडीन तळ्याचें उदक भरपूर भरलें आनी कोण तरी अचानक कोण अननोन मनशांनी प्लेट काडून बोवाळ जालो. तेजे नंतर आमी डिपार्टमेंटाक कळयलें आनीक तेजे नंतर आमी आमदाराक जे आमदार आहा ताका कळयलें. तो हांगा आयलो आनी तेणें पळयलें. ताणें आमी रिक्वेस्ट केली की आमी फळी घातली. पूण आज कितें जालें सांगपाक म्हळ्यार लोकांचे ते 3 दीस जाले 2-3 दीस जाले शेत सामकी बुडोन आसा आनी ह्या वर्सा लोकांची शेतां बरी आसली. पूण आतां कितें जालें देवाळे मागता आमी की 1 दीस मातशें पावसान 1-2 दिसान जर पावसान आसोर दिल्यार लोकांनी इतली त्रास करून ती शेतां केल्ली. लोकांक दोळ्यांतल्यान दूख येता. हांव गव्हर्मेंट मागता की जातले बेगीन तांकां कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून. आनी तशें आज अचानक पयल्या गव्हर्मेंटाच्या वॉटर डिपार्टमेंटाचे लोक येयलात आनी फळी काडपाक लागले. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की फळी काडनाका म्हणून कित्याक हांव रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. हांव वयले सायडीन कोणाचें कांय लुकसाण जायना पूण सगळे सायडीन लोकांची जी शेतां आसात ती सामकी उदका आसा आनी हें जर उदक वचत तें आनी कांयच मेळपाना. म्हणून हांवें डिपार्टमेंटाचे आमचे येई आसात बाकीचे सगळे स्टाफ कॉन्ट्रॅक्टार रिक्वेस्ट केला की फळी काडनाकात. 1-2 दीस एक आसोर मेळटा जाल्यार लोकांचें कितें तरी कल्याण जातलें म्हणून कळटा. लोकांच्या पोटा खातीर जें शेत येयलें तें मेळटा म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केली आनी आतां ताणें स्टॉप केली कडेन. पावसा लागून जे काकोडा बाणसा हे एरियेक उदक भरलेलें आनी खंय तरी लोकांनी ते पावसा बरोबर WRD डिपार्टमेंटाचेर
आरोप केले की तेणी ज्यो नंदा लेकाच्यो प्लेटी काडले म्हणून खंय तरी हें उदक मोठे व्हांवून येवन त्या शेतांक करून शेताची नासाडी जाल्ली म्हणून आयज खंय तरी WRDचो जे तशेंच स्थानीक कावन्सिलरान येवन ते नंदा लेक येवन एक्झॅक्टली कितें जाल्लें आनी हेजेर खंय तरी WRDन सांगलां की तेंगेले कोणेच ही प्लेटी काडूं नाशिल्ल्यो आनी खंय तरी कोणे अनवळखी मनशान हेजे कोण तरी काडलेले आनी हो इन्सिडंट जावंक शकता पूण तेणी एश्युरन्स दिला की जो कावन्सिलर ते कॉन्फिडन्साक घेवन सद्या आमी जो कावन्सिलर आसा तेजी जबाबदारीचेर सद्या खंयच्यो प्लेटी काडपाना कित्याक खंय तरी ते काडले जाल्यार शेतांक लुकसाण जावंक शकता जेन्ना तांकां दिसता खंय तरी उदकाचो लेवल वाडटलो आनी खंय तरी गांवांक हेणे पूर येवंक शकता आनी खंय तरी गांवांक शेतकऱ्यांक तशेंच लोकांक कळोन येता तेन्नाच लोकांचें डिसिजन घेवन डिपार्टमेंट एक्ट करतली असो जो केपेंचो WRDचो AE प्रवीण पार्सेकर यांनी आयज हेजे बद्दल तांकां एश्युरन्स दिसतना सांगल्या. कुडचडेच्यान गोमंतक TV खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर.